जेजूच्या शिसांची अस्मिताय खंयच्यान आटापून आसा? खरेंच जावन तांचे चालींत. क्रिस्ता पाटलाव्यांची ही चाल तांची आध्यात्मिकताय म्हणया. ह्या प्राजिताच्या काळार हे आध्यात्मिकतायेक आमी चड वत्तू दिवचो वाजबी. देखूनच प्राजिताच्या काळार दयाळायाच्या करण्यांक आमी चड महत्व दिता. सुवार्थेंत दयाळायेचो मनोभाव क्रिस्त पाटलाव्यांची चाल वा आध्यात्मिकतायेचो प्रमुख वांटो मात्र न्हय, तांचे क्रिस्त जिविताच्या अस्मितायेचोच वांटो म्हणून जेजून सांगून दिला. तितलेंच न्हय, सुवार्थेंत दयाळाय दाखोवच्यो विविध वाटोय सुचयल्यात. दाखल्याक झडती करिनासतना रावचें, भोगसुचें, दान धर्म करचें. अशें करतना देव आमचो कांय रिणकारी जायना, तोय आमकां आमचेच दयाळायेन वर्त्या मापान पाटीन दिता, इनाम दिता म्हणलें चिंतप सुवार्थेचें. आमचे मुखांत्र कोणायकी बक्षण्याचो अनुभव जायत, कोणी आमी पुणी हेरां परी तांची झडती केली ना वा चूक वा अपराध मांडलो ना म्हणून संतोष पावत, कोणी आमच्या बऱ्यापणांत फायदो जोडून देवाक अर्गां दीत. अशें जायत तर सुवार्थेचे नदरेन आमी भागी. सुवार्थेची शिकोवन शीदा तारान आमची कर्ण घेतिल्ली मनशां आमी जावंक साध्य. अशें करूंक सलीस म्हणून कोणीय चिंतल्यार ती सूख समजल्यान. बोगसोनसो, झडती करनासतना रावनसो, दान धर्म करचो शेगून रक्तांतच आसा म्हूण सांगूंक कोण धैर्य घेत? असलो शेगून सुवार्थेच्या आदारान रुपीत करचो पडटा आनी शिकचो पडटा. हे दिशेन सर्गीचो आमचो बापूच आमकां प्रेरण आनी आदर्श म्हणून जेजून दाखोवन दिला. कित्याक सुवार्थाच सांगता तशें आमची दयाळाय आमचो सर्गीचो बाप दयाळ म्हणल्याचेर आदारून आसा. हे दिशेन आमी बापाय सांगणी भुरगीं म्हणूंक धैर्य पावत.